जिवीत तुला वळतो तळपाराच्या सर्वेश्वरा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदाच कथा आळसात बिनवास्ता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाभी आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो भाव भयणीनो नोव्हेंबराची 18 तारीख आज पवित्र सभा सांत पेद्रू आणि पावलो धर्मूतच्या महामंदिराच्या समर्पणाचे फेस्त आचरण करता 2 बोटी हांव रोमाक गेलां आनी दोनूय बोटी ह्या महामंदिराची भेट हांवें करून जायतो वेळ हांवें मागणें केल्लें आसा त्या देखून तो उडास म्हाका विसरूंक जायना 4 महामंदिरां रोमांत बाजिलिका म्हणटा आमी सांत पेद्रू भेटयल्लें दुसरें सांत पावलू भेटयल्लें तिसरें मोरयेक मेरी माजोरे मोरये माय भेटोवन दिल्लें आनी ताचे उपरांत पोर आमी 9 तारखेर फेस्त आचरण केल्लें लातेरान महामंदिर जुवां बाप्तिस्ताक आनी इवांजेलिस्ट जुवां भेटोवन दिल्लें हाचें समर्पणाचें फेस्त आज आमी आचरण करतना पेद्रू आनी पावलू आमच्या भावार्थाचे खांबे आनी तो भावार्थ जेजू क्रिस्तांत तांणी घेतिल्लो तो धैर्यान तांणी परगट केल्लो ह्या भावार्था खातीर जिवाचें बलिदानच तांणी भेटयल्लें म्हळ्यार आमी आज उडासा काडटा आनी सांत पेद्रू पावलू खातीर देवाक अर्गां दिवन तांणी आमकां शिकयल्लो भावार्थ आनी भावार्थाची तांणी दिल्ली देख सगळ्या पवित्र सभेंत आजुनूय जिवाळ आसा ती आनीकय चड जिवाळ जावं ती म्हणून आमी सगळ्यान मागया आज मंगळाराचो दीस सांत आंतोनी भेटोवन दिल्लो दीस आनी आमी हांगासर सांत आंतोनीच्या पुण्यक्षेत्र आसा देखून सांत आंतोनीचे मिसी आमी भेटोवया आनी ताची मजती आमी मागया ह्या मिसान वांटो घेवंक आमच्या पातकांची आमी दूख धरया. सांगाता म्हणया हांव पालकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून भगवान सदां मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. बापाच्या एकल्याच पुत्रा
प्रार्थुया. सर्वेस्परा ससनाच्या देवा, तुवें पादुवाच्या भगिवंत आंतोनीक कर्या बाबार्थ तसो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकातांत आसल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. तसो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिको आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. माकाबेवाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वचप. एलियाजार मुख्य शास्त्रामधलो एकलो तो उतर प्रायसो आनी पळोवंक मनेस्त दिसतलो. दुकराचे मांस खावंक ताणें आपले तोंड उक्ते करूंक जाय म्हणून ताका बलात्कार करतले. पूण ताणें कळंगीत जिणे बदलाक गौरवाचे मरण विंचले आनी दुकराचे मांस तोंडांतले तुकून तो आपकुशीन दगदगेच्या हात्यारा लागीं गेलो. जशे आपल्या जिवाचो मोग विसरून खावंक आडवरलेले खाण तिरस्कार करूंक दैर आसलेल्या मनशांनी करूंक जाय तशें एलियाजारान केलें. आडवरलेल्या भोजनाची रीत चलयतल्या मनशांनी आपणाक आदी जावन ताची वळख आसली देखून ताका कुशीक आपोवन व्हेलो. ताणें कायद्यानुसार खावू येत आसलें ताणें तयार केले मांस हाडूंक आनी रायाच्या आदेशा प्रमाणे खावंक जाय ते बलयेचे मांस तो काताशे नटन करून ताका गुटान सराह दिली. हे बरी मरणाची शिक्षा सुकोवंक शकतलो आनी ताचे आदले इश्टा खातीर लागून ताका ते दायल आनी चलयतले म्हूण ताका भरवसो दिलो. पूण ताणें आपल्या वर्साक आपल्या उतर प्रायेचे मर्यादेक आपल्या पिक्या केसाक फवत्या मासाक मानाक आनी भुरगेपणांत जियेल्ले ते निर्दोश जिणेक योग्य जाल्लो तो निश्चय उत्तम रितीन केलो. अशें आपूण विशेष करून देवान दिल्ल्या कायद्याक विश्वासी रावतलो म्हूण ताणें परगट सांगलें. आपणाक तुर्तन मेल्ल्याच्या निवासाक धरून ताणें ताका सांगलें आनी तो उद्गारलो. नटन म्हजे प्रायेक साहस जालें न्हय. 90 वर्सां प्रायेचे एलियाजार विदेशीच्या रितीरिवाजे फाटल्यान गेला म्हूण जायते तरणाटे सांगतले. म्हजे जिणेंत एक मोठे येवदे पसत हांव फासण जाल्यार तांणी वांगटी वाट धरूंक हांव कारण जातलो आनी म्हजे उतर प्रायेचेर लज आनी कळंक हाडटलो. हांव थोडो काळ पर्यंत मनशाच्या हातांतली शिक्षा सुकून जाल्यारय हांव सर पदवेदाराच्या हातांतलो हांव जिवांत व्हरूं जावं मरूं सुटूंक केदींच शकचो ना. देखून हांव आतां धैर्यान म्हजो जीव अर्पीत करतलो आनी अशें हांव उतर प्रायेचो गौरव राखतलो. मानपात आनी पवित्र कायद्या पसत कुशेन हांणी उदार मनोभावान कशें मरूंक साद आसा म्हूण तरणाट्यांक एक बरी देख दितलो. अशें सांगून तो सीदा दगदगेच्या हात्यारा लागीं गेलो. थोड्या वेळा आदीं ताका दायळाय दाखयलेले मनीस आतां ताका दुस्पानकाय दाखोवंक लागले. कित्याक ताणें सांगलें तें ताका पिशेपण दिसलें. मारा वरवीं तो मोर्चार आसतना ताणें सुस्कारून म्हळें, मरणांतलो वांसूंक म्हज्यान जाते तरी हांव म्हजे कुडींत जेबादाच्या माराची दूख सोंसता मात न्हय. सरस्वती म्हाका आसा ते भक्तीक लागून म्हज्या आत्म्याक हांव ती संतोशान सोंसता म्हूण तसो सरस्पर आपले पवित्र जानवें जना. हे परी तो मेलो आनी ताचे मरणान ताचे तरणाटपण मात न्हय बगार सगळ्या राष्ट्राक साहसाची आनी धैर्याची देख दिली. देवाचे उतर हे
सोमी म्हाका सांबाळता सर्वेस्परा हागितले सण मुझे दुस्मान साल्या मुझे विरोध उपराडतेले सडात आसा हाका देवाचो आधार बिलकुल मेळसोना अशें म्हणून घेतलोलो मुझे विशीं सोमी म्हाका सांबाळता सोमी म्हाका सांबाळता तरी पूण सर्वेस्परा तुज मुझे बचावेची तुज मुझे वडविकांनी मुजो मान उखलोन सर्वेस्पराक हांव उलोवंक मागता आपल्या पवित्र दोंगरार तो म्हाका जाप दिता सोमी म्हाका सांबाळता सोमी म्हाका सांबाळता हांव आडपडता सुस्मिता आनी भुरता कित्याक म्हाका सांबाळता तो सुमीस मुझे भोवती वेडो घाल नासलेल्या हजारो दुस्मानांक सयत हांव भियेना वूड सर्वेस्परा निवार म्हाका मोच्या देवा सोमी म्हाका सांबाळता सोमी म्हाका सांबाळता सुमी म्हाका सांबाळता सोमी म्हाका सांबाळता Alleluia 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 देवान आमचो मोग केलो आमच्या पथकाचे परिपूर्ण जावचे खातीर ताणे आपल्या पुताक धाडलो Alleluia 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या जेजू येरिकोन भितर सरन शारांतल्यान चलोन वेतलो थंय जाक्यो नांवाचो एकलो सुंकाकारांचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतलो पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांच्या केटींत ताचे वरवीं तें जालें ना देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार सोडलो कित्याक जेजू तेणेच्यानच वेसो आसलो त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें जाक्केवा वेग्गीं सकला दिवं आज म्हाका तुमगेर येवन राबजय जाक्यो सरारान देंवन आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजू स्वागत दिलो हे पळोवन तो आनीक तो पातकी मनशाचो सोयरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणोवंक लागलो
जाक्यो सकडा हुजीर उबो रावर म्हणालो, पळय सोमिया, म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां, आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दितां. जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बाच्या बी आयल्या, कित्याक होय अब्रामाचो पूत न्ही जायकी मनशां पूत सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूं म्हूण आयला. देवाचे उतर हे. वखरी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, प्रस्तावनांत हांवें सांगलें आज पवित्र सभा एक व्हरतो दीस उडासा काडटा आनी तो दीस सान पेद्रू आनी सान पावलूच्या बाजिलिकाच्या समर्पणाचो दीस. पवित्र सभेची सुरविली चरित्रां उस्तिल्यार कठीण दोगदोणीची जावन आसली. सुमार 60 आनीक 4 इसवेंत निरोरायान ही दोगदोणी प्रारंभ केल्ली आनी ताच्या फाटल्यान वालेरियान, ट्रेजान, ग्रेसान आनी ह्या रायांनी सुमार 250 वर्सां क्रिस्तांव लोकांक दोगदोवचें आसलें. आनी ह्या वेळाचेर हे गणित अशें घडिल्लें आसा. सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत कठीण दोगदोणी आसता आसतना क्रूर मन जातींक काण जावन क्रिस्तांवांक दितले, सळसळ्या उदकांत बुडयतले. तकली कापची आसली, शीस कापचें म्हणचे. आनी एक फावटी रोमाच्या रायान क्रिस्तांवांक दोगदोणीत आसतना एका रोमाच्या राया मुखार एका शिपायाक हाडलो आनी त्या शिपायाक रायान सवाल केलें, तूं हे क्रिस्तांव गी? आनी तो म्हणा लागलो, वय हांव हे क्रिस्तांव म्हूण सांगून. दुसऱ्या सवाल ताचें, तूं सेजार रायाचो दुस्मान गी? ना राया, तशें कांय ना, हांव तसो दुस्मान न्हय. तर तुवें कितें गरजेचें जाणाय? सेजार रायाक तुवें दुंप आनी बलिदानां अर्पिचें. तें जायना म्हणा लागलो तो. तें जायना. तो दुस्मान न्हय म्हणटाय, कित्याक तें जायना? ना, क्रिस्त राय, जेजू राय, देव, हांवें ताका मात्र बलिदान भेटोवचें, ताच्या लागीं मागणें करचें, दुंप भेटोवचो. सेजार राय तो देव न्हय, ताका हांव खंडीत जावन नमस्कार करचो ना, दुंप भेटोवचो ना. राया कठीण राग आयलो. रायान म्हळें, तुजी तकली उसळटली, तुजी तकली उसळटली. आनी ताका जाप दिवन त्या शिपायान म्हणली उतरां, क्रिस्तांवान म्हणली उतरां अशीं आसात, तुवें म्हजी तकली म्हज्या कुडींतावन विंगड करियेत, पूण जेजू म्हज्या राया आनी देवातावन म्हजें काळीज तुवें विंगड करच्या बरी ना राया. तुवें म्हजी तकली आनीक कूड विंगड करियेत, पूण जेजू म्हज्या राया आनी देवातावन म्हजें काळीज तुवें विंगड करच्या बरी ना राया. आनी ताका दिवशी मारलोस. भाव भयणीनो, हांवें सांगलें सुरविल्ली पवित्र सभेची चरित्रां साहसीक धैर्यादी कोणाक? क्रिस्तांवांक. आनी पेद्रूचे आनी पावलूचे समर्पणाचे बाजिलिकाच्या व्यस्त करता आसतना पवित्र सभा आमकां सांगता, पेद्रू आनी पावलू आमच्या भावार्थाचे खांबे. एका बांदपाक खांबे बोळ जावन आसा, तशें आमच्या भावार्थाक हे 2 खांबे बोळ दिवचे जावन आसा. रोमाची चरित्र आमकां सांगता पेद्रू कशें जिवशी मारले म्हूण सांगून. आनी जेजू भाशेनच ताका कुर्सार मारूंक व्हरता आसतना ताणें खालतेपणान म्हणली उतरां आसात म्हूण सांगून आमकां सांगतात. सोम्या बरी मरोंक हांव फावो न्हय, आनी त्या देखून म्हजी तकली सकला करन, पांय वयर करून कुर्सार मारा. आनी तशें ताका माटतीर मारलो म्हूण सांगून. आनी पावलू विशयांत आमी आयकता, ओ टू मी इफ आय डू नॉट प्रीच द गॉस्पल, सुवार्ता परगळ करिना जाल्यार हांव खरोच निर्भागी म्हणलो पावलू. ताका जिवशी मारता आसतना चरित्र आमकां सांगता एका जाग्यार 3 फोंड आसात आनी त्या फोंडा कडेन दोनी बोटी हांव भेट करून गेल्लो. आनी हे फोंड कशे ते उपजले म्हणल्या वेळार म्हाका सांगिल्लें तांणी, ताची तकली कापता आसतना ती 3 बोटी टक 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 उडोवन पडली खंय आनी 3 पोंड उदिले गे. ताच्या उपरांत तो मेलो म्हूण सांगून. तो तांचो भावार्थ भाव भयणीनो. देखून पावलून म्हणली उतरां
खरोच हांव निर्भागी जर तर सुवार्थ हांव परगट करिना जाल्यार. आनी सुवार्थे खातीर हांवें कशें जीव दिलो म्हणल्यार आमी जाणा तो फारिजेव जेजूक नेण आसलो. जेजूचें दर्शन जाल्या उपरांत जेजू खातीर आपणें जिवोवचें आनी मोरचें म्हूण सांगून सोमी म्हज्या सांगाताच आसलो. एक सैतानाचो कांटो म्हाका तोळ तोळ दसता तरी पूण सोमी म्हज्या बगलेकच रावलो आनी तो म्हाका म्हणटलो म्हजी कृपा तुका पुरो, म्हजी कृपा तुका पुरो. माय ग्रेस इज सफिशियंट फॉर यू. बाबीन सारे महान संतांच्या बाजिलिकाच्या समर्पणाच्या फेस्ता दिसा आमी हांगासर पावल्या सांत आंतोनीच्या पूर्ण शाळा. आनी आज आमी सगळी अभिमान पावता. सा पेद्रू जावं दी, सा पावलू जावं दी, सा सेबॅस्तियान जावं दी. आमकां हांगा चरित्र सांगता सेबॅस्तियाचें नांव हांगासर वाचूंक मेळ्ळें म्हाका आयच्या चरित्रेंत ह्या संत भक्तांच्या नियाळांत. कितें गी म्हूण सांगल्यार वालेरियनाच्या दोगदोने वेळार 288 इसवेंत थोडो काळ निर्जीव कुडी भश्ट करतीत म्हूण सांगून सेबॅस्तियानाच्या धरणी पोंदा सिमिस्त्रेंत गुटान निकेपितेले. आमकां पेरमानगरांक अभिमान येनाय सेबॅस्तियान हांव आयकत आसतना आनी म्हणटा आमी कितें जालें सेबॅस्तियान शिपाई सांता. कित्या पुरबायन आमी घट्ट जाल्यार कथार म्हणटा आमच्या आमच्या पात्रांत ती आमकां अभिमान आसा तें जाणा. आनी असले ह्या संदर्भाचेर भाव भयणीनो भावार्थाची परीक्षा जाल्ल्या वेळार आमच्या मालगड्यांनी आमच्या क्रिस्तांवांनी आनी ह्या महान संतांनी कशें जिवाचें बलिदान भेटयल्लें तें आमी जाणाव. सा पावलूचें शीस कापून निकेपिल्ल्या जाग पोंडा वयर 103 इसवेंत पापा अनाक्लिटिसान एक मागण्या साल बांदयलें. रोमाच्या रेखऱ्यां प्रकारा आसलीं कपेलां भश्ट करचे बरी नातरलीं. 324 इसवेंत कॉन्स्टंटायन वर्त्या रायान हे मागण्या साल सोबीत बाजिलिका जावन बदलिलें. 385 इसवेंत ह्या जाग्यार 400 फुटीच्या की लांब आसचें मजबूत बांदप बांदलें. पागोरा भायर आसलेल्या थियोडोसियस म्हूण आपुंची बाजिलिका 739 इसवेंत देस्पाटाक बली जाली. 1500 इसवेतावन 1700 इसवे पर्यंत हंता हंतांनी ती परत उबारली आनी सुरंगार आयली. 1823 इसवेंत बिरांकूळ उज्या वरवीं ती नाश जाली. पूण भाव भयणीनो मोरी कथा बीन नासता गर्भी सांबाळल्या सतप्रगटच्या 2 दिसा उपरांत 1854 इसवेंत पापा पियूस 9व्यान पयलेच्या की गात्राची वातिकानाच्या सा पेद्रू बाजिलिकाच्या की व्हड वैभवीत आनी भक्त उपजोवची सा पावलूची बाजिलिका बांदली. आनी देखून हांवें म्हळ्ळें ह्यो 2 व्हडल्यो बाजिलिका रोमांत थंय वेताना आमचो भावार्थ जिवो जाता. आमच्या मालगड्यांनी आमच्या खातीर हो भावार्थ राग केल्ले आनी तांणी केल्लो मोग आमकां आमच्या दिश्टी येता. भाव भयण आज परत आमी ह्या मागण्या जाग्याक आयिल्ले आसता एक नियाळ आतां हांव आखेर करतना एक काणी परच्या दिसा एक वॉट्सॅपार आयिल्ली सांगून असो संदेश कितें आमी जोडून घेवया. भांगार आनी लोंकोड. तुवें भांगार पळयला तुमचे लागीं भांगार थोड्यांच्या गळ्यांत आसा. लोंकोड आमी वस्तू वापरना वयर सकयल लोंकोड आसा. ह्या भांगार आनी लोंकोडा मदें एक संभाशण जालें खंय. भांगार म्हणा लागलें खंय आळे हांव भांगार आनी तूं लोंकोड. तुकाय नितळ करतना म्हाकाय नितळ करतना लोंकडान बडयतात. तुकाय दुखता म्हाकाय दुखता. पूण तूं आवाज करताय पूण हांव आवाज करिना तें कित्याक. ताका लोंकोड जाप म्हणून लागलें खंय हांव जाणा भांगारा तुका बडयतना तुका दुखता म्हूण सांगून. तूं बोब घालनाय तूं आवाज करनाय पूण हांवें आवाज कसो कित्याक वताय. लोंकोड तुज्या जातीचें न्ही. लोंकोड म्हज्या जातीचें. म्हज्या जातीच्यांनी म्हाका कश्ट दिता आसतना बडयतना म्हाका चड भोगता. हेरांनी दुखयता आसतना व्हडलें तें भोगना. पूण आमच्याच मनशांनी आमच्याच कुटुंबाच्यांनी आमच्याच संबंधिकांनी आमच्याच मनशांनी आमकां दुखयतना चड दुखता. त्या देखून हांवें बोब मारचें. एक काणी भावा भयणीनो ह्या काणी येतना भरपूर लिसांव आसा. ह्या संवसार आमी इतलो भावार्थ जियेता यात्रीक पयना करता थंय हांगा वेता सगळें बरें आमच्या जिवितांत. पूण दीस वेताना आमी हर एकल्या नियाळ करचो एक विशय देवासपणान वाडटाना आमी मनशापणांत वाडटा ही म्हणलो एक विशय. ह्या दिसांनी मस्त बटी तुमी वॉट्सॅपांनी बरें पळयतात. मन जाती मदें मोग पळयतात. मनशा मदें मोग उणो जाता.
मन जातीमध्ये सुकण्या समजामध्ये तांची ती एकामेकाक काळजी आसा पूण मनशा मदीं काळजी गुणी जाल्या देवासपण सोडून गेल्ल्या बरीच युरोपान पुरा देवासपण जावन आसा ती मनशापण सडटा म्हणल्या बरी उलयतात पूण आमच्या गांवांत देवासपण सडल्या बरी मनशापण सड तर उणें जालें जाल्यार तुजें भजन करूंक कशें तुजें कीर्तन गावूंक कशें ही उतरां म्हज्या मदीं परत येतात देखून भाव भयणीनो जाकेवाची काणी आमी बरी जाणाव ताचें तें परिवर्तन जालें तशें आमी हांगा आयिल्ल्या वरवीं आमच्या काळजा मनांनी आमच्या जिवितांत आनी कितें चड परिवर्तन जावन कसलें परिवर्तन देवासपणां सांगाता मनशापणान ती परिवर्तन जावं दी आनी ह्या वरवीं आमचो भावार्थ आमकां आनी हेरांक आनी सगळ्या पवित्र सभेक हे उत्तीम देख जावं दी आमेन. उबे रावया आमची प्रार्थना देवाक आमी भेटोवया. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बाप्पा पवित्र सभा चलोवन वचच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या बापा साहेबाक गवळी बापांक एजाकांक धर्मिकांक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफल लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सता नितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सर भ्रश्टाचार अनित अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बुलोवन तांची जिणी होगडाय नशें भगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवातेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत करन सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळा सान आंतोनीच्या भक्तांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां तांची कंत बेजाराय आनी काळजाचे आस्कार सुस्कार हाडून ह्या पोंडशाताक आयल्यांत तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वाद आनी बोर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिड्यान कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडे सिडेंतलें तांकां निवार म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पोंडशाताच्या अभिवृद्धीच्या कामांक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी 100 तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसचीं सर बरीं कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. भाव भयणीनो हांवें सांगलें नोव्हेंबर म्हयनो मरण पावल्ल्यांक भेटोवन दिल्लो म्हयनो आनी सडीत आमी उडास करता तांच्या खातीर मागता आनी हे सगळे यात्री पळयन म्हज्या देवाची नांवां पळयच्या उडासा खातीर हांवें हें हातीन घेतिल्लें म्हणटा आसतना 10 वर्सां आदीं आनी 25 वर्सां आदीं म्हजो बाब हिलरी पिंटो म्हजी माय सेरेस्टीन फेर्नांडीस देवादीन जाल्ली ताच्या आत्म्याक हांव शांती मागता. फादर सुनील ताची आवय सांगलें ह्याच म्हयन्यांत देवादीन जाली 4 वर्सां आदीं आनी तुमच्या कुटुंबा देवा रमेश उडासकारांच्या आत्म्याक शांती मागया कित्याक हांवें सांगलो एक संदेश आमची मनशां आमकां वायट करतना आमकां चड दुखता म्हूण सांगो देखून आमी उपकारी मनाची जाय जी आमच्या आवय पळयतय आमच्या भावा भयणीतय आमच्या कुटुंबादारांतय आनी कितें म्हणी आमकां सोडून गेल्यात कितें म्हणी आमकां बरेंपण केलां आज ती बुदकां न्हय जाल्यार एटलिस्ट आमकां भावार्थ शिस्त भक्त आनी मावल्या शिकयल्यांत ताका बेगी दाळे विसरचे न्ही. तसो आमी उडास करया जिवंत आसल्या आमच्या आवय पळयचो कुटुंबा पासून मागया मरण पावल्यांक शांती मागया. आज म्हज्या निमाण्या भयणीचो लविनाचो बर्थडे जावन आसा जल्माचो दीस तसोय हांव मोगान उडास काडटा. तशेंच आमच्या जिवितांत कोण सगळीं बरी केल्लीं आसात वायट केल्लीं आसात ताका सगळ्या देवा समर्पीत करया. सबारबटी आमी शिराप घालता वायट केल्ल्या पूण जेजून आमकां शिकयलां बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात तें नेणारपणान ह्या जाणां आसून आमकां दुखयल्या सर्वांक देवा तूं बक्षी आमकां आनी हर एकल्याक तूं बरेंच कर सगळी सृश्टी राखून व्हर. संत आंतोनीची मजत निरंतरी आमकां आनी सताच्या भक्तिकांक लाभोवन दी. आनीक आज तुमचें बरें मोन सुमार 1 लाख रुपया हांगाच्या बऱ्या कामा खातीर होम फॉर द डेस्टिट्यूट फादऱ्या म्हणा लागलो
निर्गतिकांक गरब हांचें येवजन तें आतां अर्द्यार आसा कित्याक म्हळ्यार रेव मेळना त्या देखून म्हणटा पाद्र्याक देखून तें विकीन समुद्रासून व्हरूंक सर्वेस्पो देव आदार दिवं दी म्हूण आमी मागया. सर आमच्या दानी हितचिंतकांक देवा तुज्या बेसावांनी बर क्रिस्ता आमच्या समिया मरिफात आमेन. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातान सोम्या, स्वीकार कर तूं म्हाका मोगाळ म्हज्या दर्या. हर एकत्रेक म्हजो आवाज पेटोवन दिता, सर्वच म्हजें तुका मोगान समर्पिता. घे बाबा आमच्यो काणयो, उदो आनी वाय तुका पेटोवचो. घे बाबा आमच्यो काणयो, उदो आनी वाय तुका अर्पोवचो. बाबा भयणीनो आमी पेटोवचें बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या लेख्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. कणवड्या बापा सांतांतून तुज्या भक्ताच्या उडासाक तुज्या विधी वयर आमी दवरता त्या देण्याची तुजी दिश्ट घाल. जशें ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुवें ताका महिमेक पावयलें तशेंच आमची फातकां भोगसून आमकांय तुज्या सासणाच्या महिमेंत एक दीस वांटो दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओकाय दोनी दिसो आनी आमच्या फायद्यासो. सांतांतो तुज्या भक्ताच्या मानाकी परब संभ्रमो तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां दय दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागणेच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करोस तो पवित्र सगळी अपवित्रपणाची जर
तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी मोडे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच परी जेवणातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारोत देलें हें म्हज्या उडासाक करात. बाबर तसो गोड परगटुया जेजूच्या मरणाचो आनी जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता जिविताचो उंडो आनी सरवण्याची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडार रगत सेवतली आमा समेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा जराळ आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितेमगांत वाडय. सर्वेस्परा देवादीन जाल्ल्या तुज्या साकरा आनी साकरणीची काकुळट कर तांकां ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलाय जुजो पवित्र स्नाना वरवीं जुजो बराबर ती मेली तशेंच ताचे बराबर ती पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवंतपणाचो बरोबसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टेगांनीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मरये देवाचे माये सांगाती ती सोपती जुजे भगवान धर्मदोता आनी सोर सांत आंतोन तुजो भक्त आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटू दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगात त्याच जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सर्वद्वेदार बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सगळ्यांचे केले मागणे म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पत्का भोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दयाकून हे जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गीचे बाग आनी आमच्या सुरवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय
आणि सर्व आकांतली वाटय कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना समया जेजू क्रिस्ता ती तुझ्या धर्मतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक समयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेकाची तोंडां पळया बऱ्यो हांसो दिवया आनी एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शरये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शरये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शरये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. पुढे भाव भयणीनो हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी ताका सेवची आमी सुभागी येवचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
आमी प्रार्थुया. मोगाळ बापा, सांत आंतोन तुज्या भक्ताचे स्मरण संभ्रमोन सर्गींच्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. ह्या जेवणा वरवीं आमची आत्मी घटाय थीर जावं आनी वाडूं. ह्या परी आमचो बाबा तुज्या बित्तायन सांबाळून तुवें दाखयल्या सोडणीच्या वाटेन सर्गार पावा पर्यंत आमी सुखन आसतना सोलोन वसो तुज्या पुता जेजूचे नांव बी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वचोन येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुण्यशताक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सरभक्तिकांक आनी प्रमुख जावन फेर्मानूर फिरगजेतावन भोवमानादीक बाब सिप्रियन पिंटो हाच्या मुखेलपणान हांगासर आयिल्ल्या फेर्मानूर फिरगजकरांक पयल्यान पयलें मोगाचो स्वागत हांव मागतां. येदोळसो तुमकां सांगिल्ल्या प्रमाणे सुमार 350 तावन 400 वर्सांची लांब चरित्र ह्या पुंतळाक आसा. तोवळतावन ह्या दिसा वरेग ह्या पुंतळा मुखांत्र सांत आंतोनीन ताचे विनवणेचो आदार सोदून हांगासर आयिल्ल्या भक्तिकांक तो आदार ताणें चिंतलेल्या चाकी व्हड मापान दिल्लो आसा. आयच्या दिसा ह्याच बावर्तान आनी ह्याच विश्वासान ह्या पुंतळाक तुमी आयिल्ल्यात. तुमच्या फिरगज जाकान तुमकां आपोवन तांणी तुमकां आपोवन हाडून आयल्यात. आयच्या दिसा ह्या पुंतळार तावन सांत आंतोनीचे विनवणेचो आदार घेवन देवा समोर दवरलेली मागणी खंडीत जावन देव आयकतलो आनी तुमी सोदलेलो तो आदार तुमकां तो मागून दितलो. होच आमचो विश्वास. तुमचे पासून तुमच्या इराद्या पासून आमच्या दिसपडत्या मागण्या वेळार आमी मागतेल्या म्हणून तुमकां आमची मागणी आमी बसयता. जुबलेवाच्या वर्सा आमी आसा आनी थोड्याच म्हयन्यांनी हें जुबलेवाचें वर्स आमी सोंपयता. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा ह्या पुण्यशताची भेट करूंक आमकां पवित्र सभेन विशेश उलो दिल्लो आसा. कोणायकय ह्या पुंतळाक भेट दिवंक आसा जाल्यार हें पुंतळ केदाळाय तुमकां उक्तें आसा आनी हें पुंतळ तुमकां केदाळाय स्वागत दिता. तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे ह्या पुण्यशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेना सांत जायतो लोक हांगासर ह्या पुंतळाक मंगळाराच्या नोवेनाक येता. 200 तावन 300, 350, 400 वरेक लोक हांगासर ह्या पुंतळाक येता. कोणायकय मंगळाराचें नोवेनाक हांगासर येवचें आसा जाल्यार येवंक आसा जाल्यार नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार हांगासर पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आसा आनी ताचे उपरांत मीस आनी मिसा उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक सदें जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. कोणाक हप्त्या मदें येवंक जायना तसल्यांनी आयताराचें ह्या पुंतळाक येवन ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन सांत आंतोनीचे विनवणेचो आदार मागयेत. ह्या पुण्यशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यांनी सुरवेर कळोवन येवच्याक विनंती आसा. हप्त्या मदें कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जुक्ती मांडावळ आमी घालतल्या अशें येतेल्यांनी सुरवेर कळोवचें. ह्या पुण्यशतांत धर्मीक वस्तूंचें सुसज्जीत स्टॉल आसा. हांगासर पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंता बिंतिण्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हान व्हड इमाज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल डायरी, कथोलीक पंचांग, वाती आनी अशें हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात. खंयच्याय धर्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार जेवणा उपरांत ह्या मिसा उपरांत स्टॉलाक तुमी भेट दिवयेत. आनी सांगाता क्रिसमस बेगीनच आयलें. येवच्या आयतार आमी क्रिस्तरायाचो आयतार संभ्रमतावन ताचे उपरांत आद्वेंत सुरू जाता. क्रिसमसा खातीरच जावं पुरो डेकोरेशन करूंक क्रिसमस स्टार्स आनी बाळूक जेजूची ल्हानशी इमाज आनी अशें जायत्यो क्रिसमसाक आचरणांक संबंदी वस्तू स्टॉलांत मेळटात. तुमकां
तांची गरज आसा जाल्यार आमच्या स्टॉलाक भेट दिवेत आनी अशें ह्या पोंतळाक तुमी आदार दिवेत. मिसां दिवंक कोणाकी आसन जाल्यार मिसा उपरांत या जेवणा उपरांत मिसां दफ्तरांत दिवयेत. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300, नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक हांगासर आमी सदां जेवण दिता. कोणाक जेवणाक प्रायोजक रावंक आसा जाल्यार रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे चड ह्या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत तुमी आदार दिवयेत. ह्या पोंडशेतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हाती घेवंक आसात. हें पोंतळ भक्तिकांक आकर्शीत केंद्र करूंक आसा आनी ह्या खातीर लँडस्केपींग जावंक आसा आनी सांगाता एक 400 ते 500 लोकांक बसूंक जावचें तसली एक इगर्ज बांदचें येवजण आसा आनी सगळ्या आमच्या जाग्याक कंपाऊंड वॉल घालचें चिंताप आसा आनी अशें जायती योजना ह्या पोंतळा बाबतींत काण घेवंक आसा. ह्या पैकी आमी हातीन धरलें पयलें येवजण आसा निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें येवजण. येदोळूच हें येवजण आमी आरंभ केल्लें आसा. थोड्या म्हयन्यांक तावन हें काम चलना कित्याक म्हळ्यार एका वेळार आमकां फातर मेळनासतना इल्लेशे समस्या जाले आनी आतां रेंव मेळना. जानेवारीच्या 1 तारीखेर रेंव सुरू जाता म्हणून सांगिल्लें पूण जानेवारीची 1 तारीख आयली आनी 1 तारीखेर विसरलेल्या वेळार 15 तारीख म्हणून लागले आनी 15 तारीख आयिल्ली. आतां फाल्यां जाता, आज जाता, परवां जाता म्हणटात, आमकां कळीत ना. खंडीत जावन देवाच्या वेळा प्रमाणे खंडीत जावन तें संपूर्ण आनी पूर्ण जातलें म्हणून आमचो भरवसो. फेब्रुवारींत ताचें उक्तावण करीचें म्हणलें चिंताप आमकां आसलें. डिसेंबरांत सगळें काम अखेर करन. आतां फेब्रुवारींत हें काम जावचें इल्लें कश्टांचें म्हूण दिसता आनी त्या देखून येवच्या जुनांच्या 13 तारीखेर ह्या पोंतळाचें वार्षिक फेस्त आसा आनी त्या वेळार खंडीत जावन ह्या बांदपाचें उक्तावण आमकां करूंक जातलें म्हणून आमचो विश्वास. आमच्या ह्या योजना खातीर मागात. कोणायकी ह्या योजना बाबतींत फुल्या फुलाची पाकळी दिवन आदार दिवंक आसा जाल्यार आनी अशें गरजेवंतांक काण गेल्ल्या ह्या योजनांक आमचे सांगात हात मेळोवंक तुमकां आसा जाल्यार तुमचें कुशीचें दान आमकां दफ्तरांत दिवयेत. आनी सांगाता ह्या योजना बाबतींत विवर आटावची मानवी पत्रांय स्टॉलांत तशेंच दफ्तरांत मेळटात. तुमकां मुखार दिवचें जाल्यार QR कोड स्कॅन करून या नेफ्ट करून या RTGS करून तशें तुमी आमकां एक कुशेन ह्या योजना खातीर दान तुमी दिवयेत. येवच्या वर्सा 2026 वर्सा फेब्रुवारीची परब फेब्रुवारीच्या 15 तारीखेर आसची ना कित्याक म्हळ्यार येवच्या वर्सा फेब्रुवारीची 15 तारीख आयतार येता जाल्ल्यान त्या देखून ती परब फेब्रुवारीच्या 17 तारीखेर मंगळारा दिसा हांगासर आमी संभ्रमतल्या. प्रमुख जावन परमानूर आयिल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक ह्या फावटी तुमकां पाद्रापान आपण हाडिल्लें व्हरतें मोण ताणें दाखयलें आमी आयकल्लें पर तुमकां वेलंकणी ताणें आपण व्हेल्लें आनी तसोय ताच्या बाबतीन त्या वेलंकणी यात्रेक पैणांक ताणें जायतो आदार दिल्लो आसा. येवच्या फेस्ताक तुमच्या कुटुंबा समेत ह्या फेस्ताक येवंक हांव तुमकां आतांच 2 म्हयन्यां पयल्याच मोगाचें आपोवणें दितां. सांगाता आनी एक परब आसा ती पावशिल्ल्या दिसान येवची जुनाच्या 13 तारीखेर. आयच्या दिसा परमानर फिरगसगारांनीच ही देवस्तुती चलोवन व्हेल्ली आसा. भोव अपुरबायेन वाचपा वाचल्यांत किर्तन गायन केलां आनी ह्या देवस्तुतेंत आमी सर्वांनी क्रियात्मक रितीन वांटो घेवंक ताणें आदार दिल्लो आसा. तुमचो उपकार भोवरता. तुमकां देव बरें करूं. आनी सांगाता आयच्या दिसा आमकां संगीत दिलां फेलिक्स डिसोजा पियूस नगर फिरगोजेचो. हांव आपयलेल्या वेळार मंगळारांचे हांगासर ते येतात आनी ताचे वरती सेवा दितात. ताचो उपकार भोवरता. तशेंच हर एका मंगळारा हांगासर आमकां किर्तनां गावंक आनी संगता गायनांत कुमो करूंक येतात. ताल्लूर तावन रिना मेंडोन्सा तसोय हांव उपकार भोवरता. आयच्या दिसा बसरूरचे मस्त जाणां नात कित्याक म्हळ्यार आज
बसरूचे मस्त जाणां येतात हांगासर आज बसरूर तांचो बेस्प आनी फाल्यां फेस्त देखून बसरूची जायतीं तोंडां म्हाका आज दिसनात तांकां हांव बरें फेस्त मागता सांगाता जायतो आदार हांगासर आमकां स्वयंसेवक दितात काणयेक एकठांय करूंक आनी सांगाता जेवणाक वाडोवंक आनी अशें ल्हान या व्हड ह्या पुंतळार सेवा दिवच्या हर एकल्यान उपकार दवरता तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं हांव प्रमुख जावन उपकार दवरतां भोवमनादीक बाब सुप्रियन पिंटो हांचो आयच्या दिसा भोव आपुरबायेन हें आराधन चलोवन व्हेलां आनी मिसाचें बलिदान आमचे खातीर पेटयलां वर्ते उमेदीन ते परमानंद गजेंत वावर करनासात काम करनासात तुमी ताच्या मोगार पडल्यात आनी ते तुमच्या मोगार पडल्यात तें दिसून येता परमानोरांत वर्ती नावालांच केल्यान जें पयलें हॉलाचें बादाप जें अर्द्यार उरलें आनी थंयसर जाग्याचे थोडे समस्या आशिल्ले पाद्रापान कितें म्हणटात चिटकी मारच्या भितर म्हळ्यार बरी सगळे जाग्याचे समस्ये ताणें सॉल्व केल्यात आनी येदें व्हड बादाप 2 हॉलांत आणतो आनी सकयल आनी कितें कॉम्प्लेक्स कुडां ताचे उपरांत परच्या पर सगळी इगर्ज रेनोवेट केल्या ताचे उपरांत सगळे टायल्स काडून नवे टायल्स केल्यात ताचे उपरांत नवो दोरो आनी कितें सेमेस्त्रीक दोरो ताचे उपरांत कितलें अद्भुतां थंयसर केवल 6 म्हयन्यांनी आमी चिंतच्या बरी ना आमी जायते फावटी चिंतचे आसा कशें करता गे म्हणून आमी आजा पावचे आसा ताची एनर्जी ताची आनी कितें एनर्जी मात्र लेथार्जी ना न्ही गे लेथार्जी म्हणून आमी म्हणटा एनर्जी मात्र दिसता सोडल्यार पदरापतय इल्लीशी लेथार्जी आमकां दिसना असल्या स्पिरितान भरलेलो आमी जायते फावटी पदरापणी सांगता मेळटना म्हणचे आसा तें पद सिप्रीक मात्र जाता म्हणून ताका आसचे कॉन्टेक्ट कितले गे म्हणून म्हाका साजप जाता पर एकलो दुबय तावन एकलो आयिल्लो तो उलोवन पद सिप्रियन पिंटोची खबर उलय लागलो तो म्हाका मॅसेज धाडनंत आसता कितें पुरो करनासा म्हणून अराण्णा वळख आसा जांपरा मार्टीन अराण्णाचो भाव मार्टीन अराण्णा व्हडल्या कंपनी दुबयंत चलोवन आसा तशें म्हणटा आसतना लॉरेटो जावन दी आनी खंय आसतना थंयसर सभा भवन ताच्या उपरांत हिरगांतावन ताणें सुरू केल्लें आनी उद्यावरांत ताका मौन आसलें पण थोड्या कारणां म्हळ्यार आमची DSS डिवायड जाल्ली तशें जाल्ल्यान ताणें फाटीं कुड्याळ वचचें पडलें तशें ताका जावंक ना परमानोरांत ताच्या उपरांत खंयसर तें आसलें थंयसर ताणें आजापा केल्यांत आनी देवान तांकां एक व्हरतें एक विशेश म्हणयत देणें दिलां आयच्या दिसा पळय तुमकां कितलें ताणें भोंवडायलां म्हणून ना म्हाका कळीत ना गोंया आपण वेलांगी वचून म्हाका आनी वेलांकणी आपण व्हेलां आज हांगासर आपण हाडलां आनी ताणेंच सगळें स्पॉन्सर ताणें केलां सगळ्या 7 बसांचे स्पॉन्सर ताच्या उपरांत आनी कितें जेवणाचें स्पोर्ट्सान आनी कितें स्पॉन्सर सगळें करून ताच्या मुखेलपणान तुमकां हाडून आयलां आनी जायके पदरापाक भोव शबासकी फावो आनी तांकां देव आनीकी सांत आंदोलनाचे मजतीन बळ दिवं दी भलायकी दिवं दी लांब आग दिवं दी आनी जायतीं वर्सां आमच्या DSCंत आनीकी वरती सेवा दिवंक तांकां देव आशिर्वादीत करूं दी म्हणून मागता आडम कुद्रू कपेल बांदून इगज बांदून वचून तांकां मौन आशिल्लें पूण DSCच्यो कितें म्हणटात बेसपायकाना कोण पाद्रप तयार आसा पूण रुली आसात 6 वर्सां जाल्या उपरांत आमी वचचें म्हणून आतां ताका रावयल्यार आनीक लागीं रावयचें पडटा त्या देखून रुली प्रकार येवच्या वर्सां तो येता ते येता म्हणटा आसतना म्हाकाय भोगता आनी 1-2 वर्सां आसलें जाल्यार आमच्या स्वर्गजेक बरें आसलें कोणा म्हणून त्या देखून देवाची मांडावळ येदोळवारेक देवान इतलें बरें करूंक देवान ताका कुमो केलें आनी की संतांच्या मजतीन देव तांकां जायत्या कृपे देणांनी बरोवन दी म्हणून हांव तांच्या पासून मागतां फादर तुमकां म्हज्या तर्फेन आमच्या सुमेस्तांच्या तर्फेन देव बरें करूं आमच्या सांगाता 6 भेटवणी केल्लो आनी एकलो याजाक आसा हांवें म्हणून आसतना ताळयो पेटचें म्हणटा आसतना हांगासर आतां दिसून येता हांवें ताळयो पेटोवंक म्हणून जाल्यारय पळय स्पॉन्टेनियसली कितें ताळयो आयल्यात म्हणटा आसतना लोकांक तुमचें तें आसचो मोग अभिमान हे पर्यंत दिसून येता आनी एक तुमचें विशेशता म्हळ्यार हांवें जायत्या जाणांक सांगलें आसा फादर आमचो आतांचो विगार आमचे लागीं पयशे विचारिना म्हणून न्ही गे आमचे लागीं पयशे विचारिना
तुमकां मन असल्यार कशें असल्यार दिया म्हणटा आनी जाल्यार परमनंट फिर्गसगारांनी मस्त बरें मन दाखयलेलें आसा. तुमचेरय देवाचें कृपेचें आशिर्वाद हांव मागतां. सांगूंक मस्त सांगया म्हूण बघता पूण वेळाचो अभाव आसा. हांगासर बगलेक आमचो आनी एक सैरो पदराप आसा गांवांत बांयदुरचो मनादेक बाप मायकल डायस हसनसोल दिएसिसचो आतां प्रस्तुत कॅनडांत आपलो वावरतो कर्ण आसा. तांकांय तुमच्या सुमेस्तांच्या नांवान हांव स्वागत म्हणटा. फादर तुमकां आमच्या सांगाता मागण्यांक सांगात दिल्ल्याक आनी आमच्या बसूत मागल्याक तुमकां देव बरें करूं. नोवेनाची सुरवात आमी करया सुरवेलें गीत गावन. पान नंबर 16 नोवेनांचे मागणे सांगता आमी म्हणया. ह्या वर्त्या संत अंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोद सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयस जाता म्हूण उगडास कर. तुजे मनीफाद पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्या तण जातात. बंदिवानाचे संकले तुटून पडटात. तोटे उठून चलतात. कुरडे पळयतात. केपे आयकतात. मणे उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हानभर तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासन पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक तो पावताय. सर पातळी तुजेर दवन तुजे कुमक आमी मागता. इतल्या बऱ्या आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या संत अंतोनीक मागणे. ये केरेकट्टेच्या असर्यांगरा पदवाच्या संत अंतोनी तुज्या असर्या मनीफा तुजे मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक पावताय. तांचे मागणे आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जातीक दिसून लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजांक पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेष. ह्या असर्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजांक पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. एक घडीभर आमच्या गरजांचो आमच्या इराद्यांचो आमी उगडास काडया. आमच्या मना भितरच ताचो उगडास कान सांत अंतोनीच्या पांयां तळा समोर ह्यो आमच्यो गरजो आमी दवरया. ताणें ताचे विनवणेन देवाचो व्हड आदार आमकां मागून दिवच्या. बरी भलायकी मेळोवंक, कुटुंबांत शांती समाधान लाभोवंक, वायट सक्तेतांत सुटका मेळोवंक, कामांचे सोदनेर आसलेल्यांक बरी कामां मेळोवंक, फुडल्या कामांक कंपनी मदें जुक्ती विंचोवन करूंक, गांवांतच बरें काम मेळोवंक, USA कॅनडाची जर्मनीची विजा मेळोवंक, एकल्याक USA विजा मेळोवन क्रुजांत काम मेळोवंक, स्वंत जागो आनी घर जावंक, फुडारा दिशेन जगतो निर्धार घेवंक, देवाचेर विश्वास साणिना जावंक, बँकांत लोन पास जावन हातीन धरिल्लें नवें बिझनेस यशस्वीन जावंक, TCS कंपनींत तावन जॉयनिंग लेटर येवंक, भुरग्यान सारकें पोटाक घेवंक, गांठीची दूख बरी जावंक, बालतेर बऱ्यान जावंक, ब्रेन सर्जरी बऱ्यान जावन बरी भलायकी मेळोवंक, बऱ्या घराण्यांतली बरी सैरीक मेळोवंक, काजार जावंक, मौन करूंक, काम बेगीन परमनंट जावंक, घरचें रीण फारीक जावंक,
राग पयस जावंक बे पयस जावन धैर्य मेळोवंक बायला गांवचे विविध गांवचे विजा मेळोवंक आनी बरें काम लाभोवंक गांठी दूख पयस जावंक चिंतलें हर एक काम जावंक रातची बरी न्हीद पडोवंक वायट सपनां पडनासतना रावोवंक बरें काजारी जिवीत जियोवंक आनी घोवा संगी हुंदोवन जियोवन मोगाळ कुटावन बांदून हाडूंक कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक पांयांची दूख उणी जावंक गॅस्ट्रीक उणें जावंक कुडीची जडाय उणी जावंक केस जडचे रावंक आनी नव्यान ते येवंक सर्जरी नासतना फिस्तुला गूण जावंक ऑटिझम भुरग्यांची पिडा गूण जावंक भुरग्यान बरेंकन आनी सुडाळ उलोवंक बावळे दूख गूण जावंक दुखयल्यांक बुक्सूंची कृपा मेळोवंक फॅक्ट्रींत बरें ऑर्डर येवंक ड्रायव्हिंग बेगीनच शिकोवंक आनी लायसन्स मेळोवंक मोतीची पिडा गूण जावंक परगांवांक बऱ्यान पावोवंक कुटुंबांतल्या सन्यांनी एकामेका लागीं बऱ्यान उलोवंक बरो संबंद दवरूंक BP नॉर्मल येवंक पांयां तळटासो हुलोप वसोवंक दिल्ले रीण फाटीं मेळोवंक मोबायल एडिक्शनांत पयस रावंक हातीन घेतिल्लें रस्त्याचें काम बेगीनच बऱ्यान जावंक एका भुरग्या खातीर प्रत्येक जाण मागोवंक सांगलेलें आसा ताच्या पाठीचो कोणो तो बेंड जाला आनी ताका व्हडली सर्जरी करीचे म्हणून सांगलां देवाच्या आदारान आनी सांत आंदोलीच्या मागण्यांचे विनवणेन ताका भलायकी मेळचे खातीर मागया एका भयणीन मागोवंक सांगलेलें आसा सायबर एरेस्ट जावन तिचे सोडून 70,000 पयशे तिणें होगडायलेले आसात ते मेळच्या पासून आमी मागया आनी एका भयणीची बॉम्बेची फ्लॅटाची एक केस आसा फ्लॅट तांच्या नांवार करूंक बिल्डर्स मस्त कश्ट दितात तांकां बरेंपण लाभच्या खातीर मागया सांगाता सांत आंदोलीचे विनवणेन जायत्यांक जायतो आदार मेळिल्लो आसा तसो उगडास आमी काडया भुरग्याचें देणें लाभलेलें आसा बरें काम मेळिल्लें आसा जायत्या वर्सां उपरांत भुरग्यांचें देणें फावो जाल्लें आसा दिल्ले रीण फाटीं लाभलेलें आसा परिक्षेंत उत्तीर्ण जाल्लेलें आसा आनी अशें जायत्या जाणांनी हांगासर तांकां मेळिल्ल्या उपकारा विशीं ते सांगलेलें आसा एकल्याची आंगड बड्याक गेल्ली आसा आनी तशेंच एकल्याक बऱ्या कंपनींत बऱ्या सांबाळाचें काम मेळिल्लें आसा हे आनी आमकां फावो जाल्ले हर एक उपकार मती काडया आनी असलेच व्हड व्हड उपकार आमच्या जिणेंत करतलो सांत आंतोन आमकां देवातान मागून दितलो म्हळ्यार विश्वासान हें आमचें मागणें ताजे समोर आमी दवरया आमचें मागणें मुखार सावन व्हरया यो आमचो सर करचो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार तेव ते मागणें स्विकार सुंदी सर कश्टांतले विघ्नांतल्यान वरांतलें पिडेशिडेंतलें आनी वायटांतलें आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवा आनी तुज्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी आमेन सांत आंतोनी आमा पासून विनंती कर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीप ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिव आनी वर्णूंक आमकां फावो कर आतां पिडेस्तां खातीर विशेश मागणें आसतलें आनी ताचे उपरांत रिलेकेचो आशिर्वाद हें मागणें फादर सिप्रियन पिंटांनी सोडून व्हरचें सोम्याच्या नांवी आमचो आधार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं प्रार्थुया सर पदवेदारा सासणाच्या देवा तुजी गुण करची सकल पिडेस्त कुडींनी वतून कोश्टोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल आनी सर बांदपासले ताका सोडय
मोतीची आनी कुडीची सर दूख तांचे तावन पयस कर. तुज्या अगणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयलेल्यांक तांकां आनी तुज्या भक्ता पादवाच्या बागेवंत आंतोनीच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतान तुज्या देवीक साहवासाचो संतोष आनी समाधान ताका मेळ्ळे म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुल्ली ही तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताच्या शिकोवणे आनी देण्या प्रकार देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासाची करी भक्तिमतां जावन जियोवचे आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय रावनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वय तो आनी तुमकां आशिर्वाद दीव. आनी सरपदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे निरंतरी देवानी आसो. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्गीच्या बापा ह्या संवसारांत आसता आसतना तूं जायत्यो वस्तू आमच्या गरजा खातीर आमच्या हातांत घालताय. प्रत्येक सावन हांगासर समलया तुज्या भक्तिकांचेर तुजे आशिर्वादा घाल आनी आज हे जेवण तयार केल्ल्यांचेर आनी जायत्या दानयेनी हे जेवणाक जो खर्च वयसून घेतला तांचेर तुजी दाराळांनी विस्तार बेसामां घाल. हे जेवण आमी सेवन आमच्या कुडीक बोळ आनी सकत मेळूं आनी सांगातच सर्गी जेवणाक त्या बापाच्या घरांत एक दीस सांगाता मेळचे भाग आमकां तूं फावो कर. ही मागणी आमी करता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नावी. बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं.